Mocidad do Bairro Central, Santa Cruz हो कुरीस हांगा घडून दवरलेलो ताची आयज आमी परब करता. कुरीस Mocidad do Bairro Central, Santa Cruz हो कुरीस हांगा घडून दवरलेलो ताची आयज आमी परब करता. कुरीस हो एका काळार वायट वस्तूचे व कास्तीचे व परमनाचे हात्यार जावन आसले. ते आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं जेजून जोयताचे व सासणीक जिविताचे हात्यार करून आमकां दिले. आपले हात विस्तारून आनी पाट टेकोवन हो कुरीस पवित्र केलो देखून ह्या पवित्र क्रुसाची परब संवसारभर जाता. आयज सेक्टर 4 आनी 5 हांतली भाव भयणां आनी हेरूय भावार्थी हांगासर एकठांय जाल्या 9 दिसाची तयारी करून आयज परब मनोवपाक. तांचेर आमचे जेजून बेसांव घालूंक आनी तांकां आपली कृपा दिवंक आमी सगळीं मागुया. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी कुशळकाय तुमचे सवय आसच्याक आनी तुमची कुशळकाय पूर्ण जावच्याक हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणूय जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दीत हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक
आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकलो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां पळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां तोखतात तसलीं फळां तुमी दिवचीं. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां. एकामेकाचो मोग करात. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जातलो. जेजू खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. सगळीं परतून म्हणुयात. जेजू खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. खुर्सा वरवीं जेजून आमची सोडवण केली. ही सोडवण सगळ्या मनशांक मेल्ल्या पुरो आनी सगळे मनीस भावार्थान जियेल्यार पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. जबाब. जेजून खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. खुर्सार मरण आनी पुनोत जिवंत जावन जेजून पवित्र सोबा घडून हाडली. आमी पवित्र सोबेचे वांगडी म्हूण जाणा जावन भावपणाच्या मोगान जिवन शिकल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. जेजून खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. खुर्सार मानलेलो जेजू आमचो सोडवणदार आनी सोमी. तर हाच्या जेजूचेर आमचो भावात आसूंक आनी ताका एकल्याकूच आमचो सोमी म्हूण मानून घेवंक बापाचो आदार मागुया. जबाब. जेजून खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमच्या कपलार खुरीस काडलेलो तो हो खुरीस मुणगे पोस्ट दूख येता तेन्ना देखून आमी निराशी जायना जावन पूण जेजूचेर आमचो भावात दवरून बापाचो आदार मागुया. जबाब.
जेजून खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. आयज ही परब करतल्या सेंड्रा आनी कुटुंबाचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालून आनी ती सदांच देवाच्या आनी पेलाच्या मोगान जियेल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब: जेजून खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. आमच्या भारतांत एलेसांव चालू आसा आनी आमच्या गांवांत आनी 2 दिसांनी मोतां जावचीं आसा. तर जोण एकल्यान मोतां करता तेन्ना सोडवण केली. Bangaracha Gora
पासून आत्म्याच्या आसऱ्या आमचे पासून दुखेसाचे मुसोंडारे आमचे पासून वाशिऱ्या आमचे पासून बोडव्याचे राये आमचे पासून आमचे राणे आमचे पासून प्रोफेताचे राणे आमचे पासून आपोस्तलांचे राणे आमचे पासून मार्तिरींचे राणे आमचे पासून कॉन्फेसरचे राणे आमचे पासून आंबोलीचे राणे आमचे पासून सगळ्या लोकांचे राणे आमचे पासून माझ्या पदार्थी समजले राणे आमचे पासून सगळे राणे आमचे पासून गोविंदाचे राणे आमचे पासून गौरव्याचे राणे आमचे पासून संसाराचे राणे आमचे पासून देवाचे शेरे देवाचे शेरे संसाराची पक्का केले आमकां बोगस सायबा देवाचे शेरे देवाचे शेरे संसाराची पक्का केले दोय आमकां सायबा देवाचे शेरे देवाचे शेरे संसाराची पक्का केले आमची काकून कोण
पवित्र खुर्साच्या मानान आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी तुगे बोलले सुरेश पोच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो जो तू जेजू नमान मरी तुगे बोलले सुरेश पोच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो जो तू जेजू नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूज जेजू पुनः बाबा पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या कुलगतुरीतल्या आत्म्या आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तुझी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो जो पूज जेजू पाप सभाच्या इतिहासापासून आमच्या बाबा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तुझी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज जेजू उन्नत बाबा पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आमच्या कुर्साचे सोंपल्या तांच्या आत्म्या खातीर आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तुझी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज जेजू आमच्या गांवच्या मेलेल्यांच्या आत्म्यापासून आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तुझी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोच्या काय सावस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज जेजू
फेस्त आयज मनयता सेंड्रा लुसिया आनी ताची फामील, तार्सिलिया आनी काजले फेर्नांडीस, हेरॉल्ड आनी ताची फामील तांच्या इतिहासां पासत भेटयता. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेर मुलेले सुरेश पूजा तांसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेर मुलेले सुरेश पूजा तांसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेर मुलेले सुरेश पूजा तांसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. या पवित्र कुर्साच्या भोंवतणी जमलेली भाव भयणां आपली मागणी जेजूच्या मुखार घालून भेटोवया. एक आमच्या बापा, एक नमान मरे, एक अनूद बापा, जी सगळी बराबरी म्हणटा. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेर भरलेले सुरेश तुजें दें आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोइचो पूज जेजू. बागडे मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आनीक 2 दिसांनी आमची इलेसां जावपाची आसा. पवित्र कुर्सा तूं आमच्या मनांत आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेर मुलेले सुरेश पूजा तांसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. मोसिदाद दो बायरो संत्राल सांता क्रूज ही कमिटी खूब तोकोस घेवन त्याग करून वावर करता आनी नोयनां करून आयज मांदावळ केल्या फेस्ताची तांचेर आनी तांच्या घरच्यांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण तेंच्या पासत मागता. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेर मुलेले सुरेश पूजा तांसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन.
बापाचे नाव पुत्राचे नाव पवित्र आत्म्याचे नाव उपकार मागता सगळ्यांनी आसा त्याच जाग्याचेर रावचे बसका आसा तेणी बसका घेवची देव बरें करूं फुडल्या वर्साक पिर्जेन कपेल काडटा विरियानो पेरेरा Laudate Domine, omnes gente, laudate omnes, सगळ्यांना मागता उमाव घेवन आमी पेरेरा कंपाउंडान सगळीं जाणां एकठांय जावची तुमी तर कदिली घेवन वचत जाल्यार आनीक बऱ्याक पडटलें सगळ्यांक आदार जातलो तुमकांय आदार जातलो सो खुर्साचो उमाव घेवन चण एकल्याक पेरेरा कंपाउंडान भितर सरचें देव बरें करूं आपल्यो कदिली घेवन गेल्यार चड बरें थँक्यू
कमिटीक पैसे दिवंक जाय फोटो कोण काडटा Wait. Okay. Yeah. Come. Thank you.